हांव संतोष कामत, सेक्रेटरी ऑफ सक्षम गोवा तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आज आमचे बरोबर आसात गोवा मेडिकल कॉलेजीचे डिपार्टमेंट ऑफ ऑप्थाल्मॉलॉजी हाजे प्रोफेसर आनी हेड श्री डॉक्टर उगम उसगांवकर. तांचे कडल्यान आमी आज नेत्रदाना बद्दल माहिती घेवया. 25 ऑगस्ट ते 8 सप्टेंबर ह्या दरम्यान राष्ट्रीय नेत्रदान पंदरवडो सगळ्या भारत देशभर मनयतात. गोंयांकय रोटरी आय बँक ऑफ गोवा आनी सक्षम ह्यो दोन संस्था हो पंदरवडो मनयतात. ह्या निमतान जायते प्रोग्राम घडोवन हाडल्यात. जवळ जवळ 15 ते 20 कॉलेजींनी आय डोनेशन अवेरनेसाचेर आमी प्रोग्राम घेतल्यात. गेल्या आयतारा रोटरी आय बँक ऑफ गोवा आनी पणजी शारांत एक आय डोनेशन अवेरनेस वॉक काडलो. तशेंच येता ते शुक्रारा 7 तारखेक मडगांव सक्षम ही संस्था ब्लायंड फोल्ड वॉक म्युनिसिपल गार्डनाक कडेन काडटली. उद्देश एकच की लोकां मदीं आय डोनेशन अवेरनेस वाडचें हाजे बद्दल तांकां म्हायती मेळची. आज आमी दोतोर उगमा कडच्यान ह्या नेत्रदाना बद्दल म्हायती घेवया. नमस्कार. नेत्रदान हो जो विशय आसा जाका आमी आय डोनेशन अशें म्हणटात, हो विशय एक इम्पॉर्टंट विशय. कित्याक तर दोळे हे जे कितें ऑर्गन आसा, हे ऑर्गन आमकां भायलें दृश्टी पळोवपाक शकता. आनी ह्या संवसारान आमी भोंवपाक दोळ्याचो वापर सारको जालो जाल्यारूच ते जिविताक तितलो उपयोग आसा आनी तितले मुवमेंट आमी करपाक शकता. दोळो हो एक स्पेशल सेन्स ऑर्गन आनी दोळ्याचें फंक्शन नॉर्मल जावप हें मोठें गरजेचें आसा. तें जावं ल्हान भुरग्याक वा जाणट्या मनशाक. जशी वय वाडटा तशी दुयेंसां वाडटा, तशी मनशाची लोकोमोटर एबिलिटी कमी जाता. त्या वेळार एटलिस्ट तागेली दृश्टी जर सारकी आसत जाल्यार ताका ऑब्जर्व करपाक मेळटा, पळोवपाक मेळटा वा गायड करपाक मेळटा. सो दृश्टी जर नासत जाल्यार ताच्या जिवनान एक अंधार येता आनी अंधार येतकच ताजो सायकोलॉजिकल मेंटल स्टेटसाचेर सायकोलॉजिकल डिप्रेशन जाता आनी ताज्या खातीर मागीर ती सगळी सिस्टम सायकल सुरू जाता, जाच्या मागीर ताका जिण्यान अर्थ ना अशें पेशंटाक दिसपाक लागता. अंधत्व जें कितें आसा तें खूब कारणान येवपाक शकता. उदाहरणार्थ एक मोस्ट इम्पॉर्टंट आनी जे सगळ्या लोकांक खबर आसा, अंधत्व येता तें मोतीबिंदू खातीर. आतां मोतीबिंदूचें अंधत्व जें कितें आसा तें मोतीबिंदूचो ट्रिटमेंट योग्य उपचार करतकच तो तें विजन वा तें अंधत्व वता आनी मनशाक उजवाड दिसता, जग दिसता. नॅचरल देवान आमकां जी कितें देणगी पृथ्वीचेर दिल्ली आसा ती पळोवपाक वावुरपाक मेळटा. सो ते कॅटरेक्टा खातीर जाका आमी मोतीबिंदू म्हणटात. आनी ते प्रत्येक मनशाक खबर आसा की वय जालें की ताजी दृश्टी कमी जाली की मोतीबिंदू जाला असो प्रत्येक एक म्हणटा. दुसरो अंधत्व जावपाचें कारण, इम्पॉर्टंट कारण ग्लावकोमा, जाका आमी काळो मोतीबिंदू म्हणटा. म्हणजे दोळ्याचें प्रेशर वाडप आनी ताजे खातीर दोळ्याचो फाटलो इम्पॉर्टंट भाग जो ऑप्टीक नर्व आसा तें डिसफंक्शन जाता, तें दुयेंत जाता आनी ताजें फंक्शन वचून जे ब्रेनाक कनेक्टिविटी जी आसा ती जरी दोळ्याचेर पडली ती फुडें कनेक्ट जायना. तो ग्लावकोमा. डायबेटीज, हायपरटेन्शन हांचे खातीरूय अंधत्व येवपाक शकता. तसो दोळ्याचो एक इम्पॉर्टंट भाग आसा जाका आमी म्हणटा कॉर्निया. कॉर्निया म्हणटा तो दोळ्याचो सगळ्यान भायलो कवर. जशें आमची घडयाळ आसता आनी घडयाळाच्या भायले ग्लास आसता तसो आमच्या दोळ्याक भायर एक ग्लास आसता. त्या ग्लासाचे खातीर ती लायट जी भायल्यानच्यान येता ती दोळ्याचेर पडटा, दोळ्याचेर ती फोकस जाता. फोकस जातकच थंयच्यान ती ऑप्टीक नर्वाक वता आनी ऑप्टीक नर्वाच्यान ब्रेनाक ताजें फ्युजन जाता आनी मनशाक दिश्टी पडटा. आतां हे जर सिस्टम भायली जर दोळो सगळो बरो आसा
आनी भायल्या सिस्टमाक जाका आमी कॉर्निया म्हणटा, जाका बुब्बूळ म्हणटा, ताका जर कितें दुयेंस जालें जाल्यार लायट दोळ्याचेर पडना आनी बाकीचे स्ट्रक्चर्स नॉर्मल आसत जाल्यार सुद्दां त्या पेशंटाक, त्या मनशाक दिश्टी पडपाक शकना. सो अंधत्व खूब कारणां खातीर आसा. इम्पॉर्टंट कॅट्रॅक्ट, ग्लावकोमा आनी कॉर्नियाचेर ब्लायंडनेस. सो कॉर्नियल ब्लायंडनेस हें जें कितें आसा तें खूब लोकांक आमकां आढळून आयिल्लें आसा. जावं तीं ल्हान भुरगीं, जन्मताचींच भुरगीं, शिकता ते भुरगे, मध्यम वयीन वा जाणट्या लोकांक. सो ताका एज बार असो ना. आमी कॉर्निया अंधत्वा खातीर एक फोर्टनायट, 15 दिसाचो पंदरवडो मनयतात 25 ऑगस्ट ते 8 सप्टेंबर. आनी प्रत्येक वर्सा हें अवेरनेस करता. कित्याक कॉर्नियल ब्लायंडनेस हें जे खातीर जाता तें खूब दुयेंसां खातीर जाता. उदाहरणार्थ ल्हान भुरग्यांची दुयेंसां वेगळीं, जाणट्यांची दुयेंसां वेगळीं. पूण अल्टिमेटली कॉर्निया जो भायलो भाग आसा ताका जर डॅमेज जाली, दुयेंस जालें जाल्यार त्या मनशाक दिश्टी पडपाक डिफिकल्टी येता. उदाहरणार्थ ल्हान भुरग्यांक हें दुयेंस जावपाक शकता काय ना? हय. जन्मताच भुरग्याक कांय हेरिडिटरी कंडिशना खातीर दुयेंस जावपाक शकता कॉर्नियाचें. आनी भायली कॉर्निया जी कितें ट्रान्सपरंट आसा, म्हणजे हेवटेंतल्यान तेवटान पारदर्शकपणा जो कितें आसा तो दिश्टी पडना आनी फाटल्यान ताका डाग दिश्टी पडटा. डाग दिशिल्ल्या कारणान जी लायट प्युपिलांतल्यान, म्हणजे दोळ्याच्या आयरीस त्या स्ट्रक्चराच्यान भितर वचपाची आसा, ती लायट फुडें पावना. ताज्या खातीर मनशाक ते रेटनाचेर ताजो फोकस जायना. तें न जाल्ल्या कारणान नर्वांतल्यान फुडें वचपाक त्रास जाता. ब्रेनाचेर फ्यूज जायना. अल्टिमेटली मनशाक दिसना. सो ल्हान भुरग्यांक रायट फ्रॉम बर्थ कंजेनेटल वा ती ड्रग्स प्रेग्नन्सीच्या वेळार खंयची खर वखदां घेत जाल्यार जावपाक शकता. फॅमिलीन ताजें दुयेंस रन जावपाक शकता वा इन्फेक्शन्सांनी जावपाक शकता. आतां इन्फेक्शनां जर पळयत जाल्यार बॅक्टेरियल आसता, फंगल आसता, वायरल आसता. पूण ल्हान भुरगीं जन्मताच वा स्कूल गोईंग हांचे मदीं ट्रॉमा, ऑक्युलर ट्रॉमा, जो आमी दोळ्याक माल लागता, मे बी ते खेळटा तेन्ना माल लागता वा खंय वता आसतना झाडाचे सुद्दां पानां वा काटे दोळ्याक लागले आनी टायमली ट्रिटमेंट घेतलें ना जाल्यार तें दुयेंस त्या वयातल्या ग्रुपाक जाता. जाणट्या लोकांक बॅक्टेरियल, वायरल, फंगल खंयचेंय इन्फेक्शन जावपाक शकता. ट्रिटमेंट इवन कंजंक्टायवायटीस आमी दोळे येता पळय ते सादेच समजून केन्ना केन्ना जर ते वखद घेवना वा वखद घेतला आनी रॉंग ट्रिटमेंट घेतला, स्टिरॉयड्स यूज चड केल्यात जाय ताजे पेक्षा आनी ताका प्रॉपर लक्ष दिवना जाल्यार तें दुयेंस वाडून मनशाचे दोळे सुद्दां गेल्ले आसता. आमी पर्टिक्युलरली रेनी सिजन आनी हार्वेस्टींग सिजन हाजे मदीं कितें जाता, एनवायरमेंटान हरशीं एनवायरमेंटान खूब बॅक्टेरिया, फंगस सगळें आसता. पूण पावसाच्या ओलसाणीन तें फंगस ग्रो जाता, बुरशी. आनी ही बुरशी जेन्ना फार्मर, शेतकरी आपल्या शेतान वता आनी ताका ते झाडां पाल्याचे वा खंयच्याय वेजिटेटीव मटेरियलाचे दोळ्याक खंय माल लागलो आनी समज जर ताणें निग्लेक्ट केलें, काय नाही हें सादी गजाल, बारीक तें हील जातलें म्हणून, जाल्यार ताका हें बॅक्टेरिया, बुरशी ऑलरेडी आसता, एटमॉस्फियरान आसता, ते प्लांट्साच्या पानाचेर आसता वा ट्वीग ऑफ ए ट्री म्हणजे झाडाच्या फानयेचेर आसता आनी तें लागलें की कॉर्नियल दुयेंस सुरू जालें. आतां अशें आमी पळोवन आयलां रफली स्टॅटिस्टिकली जर पळयत जाल्यार जवळ जवळ 20 लाख लोक भारतान कॉर्नियल अंधत्वा खातीर तांकां अंधत्व आयिल्लें आसा, कॉर्नियल प्रॉब्लेमा खातीर अंधत्व आयिल्लें आसा. आनी हो नंबर 20 लाखाचेरूच उरना. प्रत्येक वर्सा 20-20 हजार हो नंबर वाडटा. आतां इतलो नंबर वाडटा, इतलें हें आसा, ताका ट्रिटमेंट आसा काय ना? ट्रिटमेंट ताका आसा. मेडिकल ट्रिटमेंट हाका लिमिटेशन्स आसता. अर्ली स्टेजीस मेडिकल ट्रिटमेंट आमी घेत जाल्यार ते इम्प्रुवमेंट जावपाक शकता. पूण जी लेवल मेडिकल ट्रिटमेंटाच्या फुडें गेल्ली आसता त्या मेडिकल ट्रिटमेंटान जायना आनी थंय कॉर्निया रिप्लेस करचो पडटा. आतां प्रश्न येता, कॉर्निया रिप्लेस करपाक ती कॉर्निया एवेलेबल आसूं जाय. टॅक्निकली अजुनी कॉर्निया तयार करप अजुनी जावना. कदाचित थोड्या तेंपान तें जायत. आतां 3 डायमेन्शनल कॉर्निया येवपाची शक्यता आसा. एक कॅराटोप्रोस्थेसीस म्हणून
एक डिवायस ऑलरेडी आसा, पूण तो डिवायस सगळ्याक तो पावपाक शकना आनी ताजें नॅचरल जें कितें फॅक्टर आसा हय. तो ताका लागीं पावता. हय. पूण कोर्निया दिवप आनी तें अंधत्व निवारण करप हो सद्याचो प्रिवेलिंग गोल्ड स्टँडर्ड आसा आनी ताका आमी म्हणटा नेत्रदान. आतां नेत्रदान हो कॉन्सेप्ट जो कितें आसा तो दोळे काडून एका मनशाचे दोळे काडून दुसऱ्या मनशाक बसोवप. आतां दोळे काडून एका मनशाचे दुसऱ्या मनशाक बसोवप हें लायव्ह डोनेशन जावपाक शकना. उदाहरणार्थ किडनी डोनेशन पेरंट्स आपल्या भुरग्याक दिवपाक शकता. वा बायल आपल्या घोवाक, घोव आपल्या बायलेक अशें दिवपाक शकता. सो एक लिव्हिंग मनीस दुसऱ्या मनशाक तो दिवपाचें एज पर लॉ इज नॉट अलाउड अँड इट इज ओन्ली डोनेशन मेल्ल्या मनशाचे दोळे काडूनच वापरप हें ताका सोल्युशन अंधत्वाक निवारणाक आसा. आतां आमचे रफली जर पळयत जाल्यार 80,000 दिसाक जगान 80,000 बर्थ जाता, 60,000 लोक रफली प्रत्येक दिसा मरता. हाजोच अर्थ हे 60,000 लोकांचे 1,20,000 दोळे जर ते काडले ना जाल्यार ते मातयेन एश जावन राख जावन भितर मातयेन वता. तेच जर दोळे आमी जर काडत हे जे कितें प्रॉब्लेम आसा की एक 20 लाख लोक ब्लायंड आसा आनी 20,000 एवरी प्रत्येक वर्सा जे कितें वाडटा तो बॅकलॉग कवर करपाक वेळ लागचो ना जर प्रत्येक मनशान आपले दोळे प्लेश केले. म्हणजे की आपल्या मरणा नंतर आपल्या फॅमिलीन ताजेर हक्क दवरनासतना निडी मनशा खातीर जो तुका खबर ना कोणाक तूं डोनेट करता तो, पूण हाजे खातीर जी संस्था आसा सेवाभावी संस्था आसा उदाहरणार्थ सक्षम आसा, रोटरी क्लब आसा, लायन्स क्लब आसा, अशे कितलेशेच नॉन गव्हर्मेंट एज वेल एज गव्हर्मेंट जे सेक्टर आसा आय बँकेक ते डोनेट केले आनी डोनेशन करून ते योग्य जाग्याचेर योग्य मनशाक योग्य टायमाचेर पावूं जाय. आतां योग्य टायम हे ते फॅक्टर्स कितें तर मनीस भायर पडलो म्हणटकच ताजे दोळे वापरपाक शकता काय ना हो एक प्रश्न येता. खंयच्याय मनशाचे दोळे वापरपाक शकता हें जनरल स्टेटमेंट. जावं त्या मनशाक प्रेशर आसूं, जावं त्या मनशाक डायबिटीज आसूं, वा त्या मनशाक कॅट्रॅक्ट आसूं, वा त्या मनशान कॅट्रॅक्टाचें ऑपरेशन केल्लें आसूं, वा त्या मनशाक रिफ्रॅक्टिव्ह एरर्स म्हणजे दृश्टीदोश आसूं. आतां दृश्टीदोश जर कोर्नियाक नासत आतां फक्त आमी हांगा कितें पळोवचें पडटलें त्या मनशाची इम्युनिटी बरी आसा काय ना, ताजें इम्युनोलॉजिकल स्टेटस बरो आसा. म्हणजे कितें थोड्या मनशाचे दोळे वापरपाक शकना. खंयचे तर ज्या मनशाक HIV इन्फेक्शन जाल्लें आसता जाका आमी एड्स म्हणटा, वा त्या मनशाक हेपेटायटीस B ह्या रोगाची लागवण जाल्ली आसा, वा टॅटनस हे धोणकेचें दुयेंस जावन तो मृत्यू जाल्लो आसा ताजो, वा आनी खंयचीय दुयेंसां लायक रॅबीज म्हणजे कुत्रो चाबून त्या मनशाक, वा तागेल्या मेंदवाक कितें तरी दुयेंस जाला, वा कॅन्सर जनरल कॅन्सर जाला, सेप्टिसेमिया, त्या मनशाचे दोळे वापरपाक शकना. पूण सर्वसाधारण जी सामान्य रोग आसा डायबिटीज, हायपरटेन्शन, हार्टाचें मोतीबिंदू, ग्लावकोमा वा रिफ्रॅक्टिव्ह एरर्स ह्या सगळ्या मनशाचे दोळे खंयच्याय एजीचेर काडून ते वापरपाक शकता. आतां काडपाचें केन्ना, काडपाचें कोणें, वापरपाचें कोणें, वापरपाचें केन्ना ह्या प्रश्नाचेर जर आमी विचार करत जाल्यार खंयच्याय मनशाचे मरतकच 2 ते 6 वरां भितर दोळे काडूं जाय. आतां 2 ते 6 वरां मदीं दोळे काडूं जाय हें बरें आसा. आतां कोणें कॉन्टॅक्ट करप, कोणाक कॉन्टॅक्ट करप, खंय कॉन्टॅक्ट करप. कॉन्टॅक्ट खंयच्याय रोटरी क्लबाच्या मेंबराक वा खंयच्याय नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशनाच्या मेंबराक वा डायरेक्टली गोवा मेडिकल कॉलेजीन गोंया सारकेल्या जाग्यार आमचे गोवा मेडिकल कॉलेज 24 hours रन जाता आनी आमचो वॉर्ड 24 hours सर्विसीस आर अवेलेबल. ताका फोन नंबर आसा आमच्या सायटीचेर वा रोटरी क्लबाचे मनशाचो फोन नंबर दिल्लो आसता, सक्षम तांचो फोन नंबर दिल्लो आसता, वा खंयच्याय कोणाचे मृत्यू खंयच्या गांवांत जालो जांकां फोन नंबर खबर ना तांणी डायरेक्टली अशा ऑर्गनायझेशनाक कॉन्टॅक्ट केले न्ही तांचे नेटवर्कांतल्यान इमिडिएटली दे वील इन्फॉर्म एट गोवा मेडिकल कॉलेज ऑर रोटरी आय बँक. आनी रोटरी आय बँकेंतल्यान ताका जे एक स्पेशल दोळे काडटकच ते प्रिजर्व करपाक एक सोल्युशन लागता. तें सोल्युशन ट्रान्सपोर्टेशन करप वा त्या डॉक्टर्सांक थंय मूव करप. आतां डॉक्टर्स कोण काडटले, काडपाक शकता कोणूय ट्रेन पर्सन काडपाक शकता. बट एज फार एज गोवा इज कन्सर्न आमी आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजाचे सिनियर रेजिडंट, ज्युनियर रेजिडंट ऑर एनी पर्सन हू इज रिक्वायर्ड ऑन दॅट डे
नेसेसरी अरेंजमेंट वी सेंड फ्रॉम गोवा मेडिकल कॉलेज. रात जावं दीस जावं खंयच्या टायमाचेर मोमेंट कॉल आमकां आयलो की रोटरी आय बँकेचे लोक आमचे कडेन येता गाडी घेवन ट्रान्सपोर्टेशन आनी ते मिडियम लागता. आतां मिडियम तो सगळे कडेन स्टोर करपाक शकना कित्याक ताका पर्टिक्युलर टेम्परेचर हायपोथर्मिया म्हणजे दोळो त्या टेम्परेचराचेर साल्वार करपाचो आसता कित्याक कॉर्निया असो भाग आसा की जाका ब्लड सप्लाय नासता. बरोबर. नॉर्मल आमच्या बॉडींतले खंयच्याय भागाक ब्लड सप्लाय आसता आनी तो ब्लड सप्लाय ताका रक्त पुरवठो करून न्यूट्रिशन दिता. कॉर्निया हो युनीक भाग आसा. अशे दोळ्याचे 3 भाग आसा युनीक. एक कॉर्निया, एक लेन्स आनी एक विट्रियस जाका ब्लड सप्लाय ना. म्हणजे तांकां न्यूट्रिशन कशें मेळटा तर दोळ्याच्या भायर उदक आसता आमचें जाका आमी टियर्स म्हणटा दुखां म्हणटा. तातूंत ऑक्सिजन वता आनी तातूंतल्यान भितर वता वा दोळ्याच्या भितरल्या कॉर्नियाच्या भितर एक्वियस आनी विट्रियस ह्युमर हे जे स्ट्रक्चर्स आसा की तातूंत अल्टिमेटली फायनेस्ट न्यूट्रिशन इज अवेलेबल. ताका ते रगत जर आमकां जर दोळ्याक आशिल्लें आमकां सगळें तांबडेंच दिसतलें आशिल्लें. तें दिसचें न्हय म्हणून नॅचरली ती संस्थेन तें अशें हें केल्लें आसा कॉस्मीक फोर्सीस ऑर युनिवर्सल फोर्सीस रचना अशी केल्ली आसा की मनशाक हेवटेंतल्यान तेवटेन क्लियर दिसता जो नॅचरल कलर आसा तो. नाल्यार प्रत्येक मनशाक प्रत्येक तांबडेंच दिसतलें आशिल्लें वा दिसचेंच नाशिल्लें. आतां तो दोळो 2 ते 6 वरां भितर काडूं जाय. आतां 2 ते 6 वरां भितर दोळो काडूं जाय आनी पेशंटाक हॉस्पिटलान व्हरपाची गरज आसा वा मेडिकलान ना. वी मूव टू द पेशंट्स हावस खंय आसा थंयच्यान. दे हेल्प अस टू ट्रान्सपोर्ट. ते ट्रान्सपोर्ट मदल्या ट्रान्सपोर्टाच्या पिरियडाचेर तांणी कितें करप फॅन लायल्यार जाता घरा कडेन प्रिफरेबली ना. दुसरें तांणी AC ऑन केल्या जाता हय. आतां फॅन लावपाक नाका AC ना घरा कडेन कोणा कडेन सगळ्यां कडेन आसता असो ना तर तांणी कितें करप तर तांणी तो एक कापसाचो गुळो घेवपाचो आनी स्टरायल म्हणजे जे सेफ वॉटर आसा ड्रिंकींग वॉटर सेफ नाल्यार बॉयल करून न्हिवून तें वा एवेलेबल नाल्यार नॉर्मल सेलान खंय ते सोर मेळटा नॉर्मल सेलान ते भिजोवन धापिल्ल्या दोळ्याचेर दवरपाचें. आतां हें कित्याक दवरपाचें जर तो कॉर्निया बॉडी सगळी जेन्ना मरता मनीस तेन्ना बॉडी डिकम्पेन्सेट जाता म्हणजे डिकम्पोज जाता डिके जाता डिके प्रोसेस सुरू जाता आनी तेन्ना रक्त पुरवठो नासता. हांकां पयलींच रक्त पुरवठो ना आनी तें हें जाता म्हण तांकां कितें करप जाल्यार ते ताजो टेम्परेचर देंवप. टेम्परेचर देंवयतकच तातूंत भितर ज्यो एन्झायम्स ज्यो डिस्ट्रक्टीव फोर्सीस आसा दे आर कंट्रोल. सो ते डिकम्पोज जायना डिके जायना तर स्टोर उरता. म्हणजे आमी कशें फ्रिजान दवरता फ्रिजान एक वस्त बरी उरता तशी ते हें करप ते म्हणसर आनी ते ताका ड्राय जावं जायना म्हणून ते दोळो बंद करप आनी 10-15 दवरप उशा मातशे वयर घेवप ते करप आनी आमची डॉक्टर टीम वता दोळो काडटा. आतां दोळो काडटकच ते थंयच्यान परत रिट्रीव जावं जाय. गोंयच्यान खंयच्याय गोंयच्या पेरिफेरल पार्टाक 1 वर ते 1.5 वरान सहसा पावपाक शकता. सो तें ट्रान्सपोर्टेशन करून हांगा वापरप तो दोळो हाज्या खातीर एक मिडियम लागता आनी तो मिडियम म्हणजे स्टोरेज मिडियम. आतां ते स्पेशल मिडियम आसता अशें कशें वापरपाक शकना इजिली अवेलेबलूय ना आनी कॉस्ट फॅक्टर आसता. सो MK मिडियम केझॉल वेगवेगळे तरेचे मिडियम आसता डिपेंडींग अपॉन तुमकां कितले दीस स्टोर करूं जाय. नॉर्मली आज दोळो काडलो की 2 ते 3 दिसां भितर तो वापरूं जाय. आतां ताका आमचो तो रजिस्टर आसता कोणाक कॉर्नियल ब्लायंडनेस आसा आनी खंयच्या मनशाक कोण प्रायोरिटी दिवपाचें लायक कशें ते सिस्टम आसा म्हणजे तुका जाय ते कशें वापरपाक शकना. आतां एप्रोप्रिएट ऑथॉरिटी ही गव्हर्मेंटान ऑथॉरिटी डिवायस केल्ली आसा जी हॉस्पिटलांक वा पर्टिक्युलर सेंटरांक परमिशन दिता दे कॅन यूज दीस आनी एक लिस्ट आसता ऑन प्रायोरिटी दीस आयज आर टू बी यूज डिपेंडींग. आतां पेशंटा कडेन जर प्लेज आसत म्हणजे ताणें जर पयलींच तें डोनेट केल्लें तें कार्ड ताजे कडेन आसा आनी पेशंटाच्या रिलेटिवांक जर खबर आसत जाल्यार अल्टिमेटली वन्स द पेशंट डायज ती प्रॉपर्टी दो दे हॅव प्लेज इट बिकम्स प्रॉपर्टी ऑफ द नियर एंड द डियर एंड द फॅमिली. सो तांणी ताजेर हक्क सांगनासतना बाबा ताणें ताजी इच्छा पूर्ण करपा खातीर आमकां तो दोळो काडूं जाय ताणें परमिशन दिवं जाय. आतां थोडे लोक अशे आसतले पेशंटाक दोळो काडपाचें ताणें कांयच करूं ना पूण ताजी फॅमिली वॉन्ट्स टू गीव दे कॅन गीव बिकॉज इट इज consent of द फॅमिली इज द मोस्ट. पेशंटाचो प्लेज जालो पेशंटाचो प्लेज जातकच कन्सेंट ऑफ द फॅमिली. पेशंटाचो प्लेज नासलो जाल्यार सुद्दां कन्सेंट ऑफ द फॅमिली इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट. सो तें जर अवेरनेस लोकांक खबर आसत जाल्यार ते दोळे काडपाचे ट्रान्सपोर्ट करपाचे आनी जाय त्या जाग्याचेर वापरपाचे. आतां समज गोवा मेडिकल कॉलेजीन आयले आनी गोवा मेडिकल कॉलेजीन लिस्टाचेर रेसिपियंट्स डिपेंडींग ऑन दॅट वापरपाचे. समज एक्सेस जाले जाल्यार खंय व्हरपाचे. सो यू कॅन बी सेंड टू द नियरस्ट आय बँक वेर एवर इट इज पॉसिबल. सद्या आमी थ्रू रोटरी आय बँक
इट इज टेकन टू एच व्ही देसाय हॉस्पिटल पुणे आनी थंयच्यान ते वापरता. आतां दोळे दिवपाचें आनी दोळे काडपाचें आनी दोळे वापरपाचें हाका अवेरनेस जाय. ते अवेरनेस जालें जाल्यारूच डोनेशन दिवपाचो रेट वाडटलो. नाल्यार प्रत्येक जाण म्हणटा कितें आसा हें जालां तें जालां आनी ते कटकटी कित्याक करया. एक म्हाका संदेश दिवपाचो आसा की दोळो काडपाचो होल प्रोसिजर 10 मिनटां भितर कंप्लीट जावपाक. ताजे खातीर पेशंट मरतकच तागेले स्मशान भुमीन व्हरपाचें वा ताका बरियलाक व्हरपाचें वा ताजे आनी हे जे रिलिजियस रिच्युअल्स करपाचे आसा ताका बादा कांयच येना. 10 मिनटांच्या वयर टायम लागना. 2 नंबर 3 ताजे दोळे काडले म्हूण कोणाकूच कळना. दोळे काडटकच जशें ऑपरेशन करतकच रगत व्हांवता रगत व्हांवना, डिसफिगरमेंट जायना. एक सादी ताका बारकेलो दिसना तसो टाको मारपाचो आसता आनी एवरीथींग इज परफेक्ट. हातूंत कितें जाता एका मनशाचे दोळे 2 मनशांक वापरपाक जाता. थोडे लोकांक दिसता कितें रिलिजियस हाजेर हें आसा. आमी लिटरेचर एंड सगळे वेगवेगळ्या रिलिजियस लोकां कडेन उलयल्ले आसा आनी खंयच्याच रिलिजनान सांगूं ना की दोळे तुमी काडूं नाका. बरोबर. हें दोळे न काडूं नाका अशें खंयच्याच रिलिजनान सांगूं ना. सो प्रत्येक मनीस दोळे डोनेट करपाक शकता. डिसफिगरमेंट जायना. अशें न्हय की बाबा ताका स्वर्गार वचपाक ताका दिश्टी पडचे ना ताजे दोळे काडप. म्हणजे तो कन्सेप्ट थोडो तो कोणाक खबर नाशिल्ले ताजो गैरफायदो घेवन कसो हें करता बाबा आतां तशें उरता ते काडप इज ड्युटी आनी अवर ड्युटी इज टू होल्ड दॅट फोर्टनायट एंड ऑर्गनायज. आतां हो फोर्टनायट ऑर्गनायज करप हाजो अर्थ असो न्हय की बाकीचे इतले उरिल्ले आठवडे वगीर रावप. हांगा मेजर चंक घेवप बॅकलॉग आसा तो क्लियर करप आनी अवेरनेस करप. आतां अवेरनेस आमी आतां गोवा मेडिकल कॉलेजीन कशें करता एवरी इयर आमी ह्या फोर्टनायटान ऑर्गनायज करता. कितें ऑर्गनायज करता डिबेट ऑर्गनायज करता, डिस्कशन ऑर्गनायज करता, स्कीट प्लेज ऑर्गनायज करता, स्ट्रीट प्लेज ऑर्गनायज करता एट गोवा मेडिकल कॉलेज. टीव्ही टॉक्स, रेडिओ टॉक्स, डिस्कशन इन आमचे गोवा मेडिकल कॉलेज ऑर्गनायज करता जे कॉन्फरन्सीस थंय आमी ह्या टॉपिकाचेर एडिशनल डिस्कशन करता. इवन मेडिकल कॉलेज टिचींग हातूंत हो सब्जेक्ट इनकॉर्पोरेट केल्लो आसा. आय बँक म्हणजे कितें, आय डोनेशन म्हणजे कितें, कितें करूं जाय, कोण डोनेट करपाक शकता, कोण डोनेट करपाक शकना, कितें एडवांटेजीस आसा, कितें डिसएडवांटेजीस आसा, हें सगळें जर फंक्शन जर पळयत जाल्यार ती सिस्टम चलपाक ऑलरेडी प्रयत्न जाल्लो आसा. आनी इन टायम्स टू कम येता त्या टायमाचेर आमकां दोळ्याचें डोनेशन गोंयान करपाचें लोकांचो जे कितें रेट आसा, इन्सिडन्स आसा तो वाडपाची शक्यता खूब आसा. प्रेझेंटली चेन्नय, तामिळनाडू इन भारतान दोळे डोनेट करपाचे रेट खूबच आसा. मध्य प्रदेशानूय आसा आनी श्रीलंकेन तर खूबच आसा. तेन्ना श्रीलंकेच्यान दोळे ट्रान्सफर जाता. श्रीलंके म्हटला श्रीलंकेक 0% कॉर्नियल ब्लायंडनेस आसा आनी श्रीलंका एक्सपोर्ट्स कॉर्निया टू 65 डिफरंट कंट्रीज इन्क्लुडींग इंडिया. हाच्याच खातीर सेंट्रल गव्हर्मेंटान कांबा हो प्रोजेक्ट लॉन्च केला आनी तो सक्षमा दिला. आतां तुमच्या सक्षमा कडेन आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेजाचें एसोसिएशन खूब वर्सां जालीं आसा. आतां तुमी लो विजन आनी स्क्विंटा खातीर मेडिकल कॉलेजीक हेल्प केल्लें आसा आनी गोवा मेडिकल कॉलेजीन आमचे पर्सनल तुमकां दिवन तो प्रोग्राम आमी यशस्वी केल्लो आसा. हातूंत प्रत्येक स्कूल वेकेशन आसता तेन्ना लो विजन डिटेक्शन कॅम्प चालू आसता आनी ते आमचे डॉक्टर्स वचून ते डिटेक्ट करता. तुमी तांकां नेसेसरी हेल्प दिता आनी नेसेसरी सर्जरीज गोवा मेडिकल कॉलेजीन तुमच्या प्रोजेक्टाच्या अंडर आमी केल्ली आसा. जवळ जवळ 60 वयर सर्जरी केल्ली आसा, सक्सेसफूल सर्जरी. आनी हाच्या खातीर अशें जाता की पेशंट गेट्स बेस्ट ऑफ द ट्रिटमेंट. आनी आतां पळय खंयचेय आमी अल्टिमेटली जरी आमी ट्रिटमेंट दिलो नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशनाचे हेल्प घेवन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशनाचो योग्य वापर करून नॅशनल टार्गेट्स जे कितें आसा ते आमी जर अचीव करत आमी गोवा मेडिकल कॉलेज वील बी इन द रायट प्लेस. म्हणजे आमकां दिसतलें की आमी आमच्या देशा खातीर एक आमची जी पावलां आसा ती योग्य दिशेन चालू आसा. दोतोर पु ल देशपांडे म्हणटा की अंधाचे अंधपण हा खरा प्रश्न नसून डोळसांनी अंधाच्या प्रश्नाकडे केलेले डोळे झाक हा खरा प्रश्न आहे. आम्ही
खंयच्याय सोसायटीक एक 3% डिसेबिलिटी आसता. 97% लोक ह्या 3% लोकां खातीर कितें करता हो खरो प्रश्न आसा. बरोबर आसा न्ही? बरोबर, एकदम बरोबर, एकदम बरोबर. आता हे अवेअरनेस केलें हय की लोकांक कळपाचें हें वाडटलें, ते दोळे दिवपाचें प्रमाण प्लेज करपाचें वाडटलें. हय आनी हे जे कितें बॅकलॉग आसा तो आमकां गव्हर्मेंटान आमकां एक्झॅक्ट बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर दिल्लो आसा. बरोबर प्रेझंट आमचो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे ताणें इतलो इम्प्रुवमेंट केल्लो आसा की आमकां डायरेक्शन्सूच दिल्लें आसा. तुमकां कितें जाय तें सांगा, कम आउट वीथ द प्रोजेक्ट अँड वी आर देर. यू डोंट हॅव टू थिंक ऑफ दॅट. यू प्रोवायड, म्हणजे तुमी तुमच्यो स्किल्स वापरा आनी पेशंटाक त्रास जायनासतना जें कितें बरें दिवपाक जाता तें तुमी दिया. लोकांनी अंदाचे प्रश्न सुटावे करपाक, म्हणजे स्पेशली नेत्रदाना बद्दल सुटावे करपाक दोतोर कितें करचें पडटलें? नेत्रदानाचे प्रश्न सुटोवपा खातीर अवेअरनेस प्रोग्राम एक जालो. हय पेशंट एज्युकेशन इज इम्पॉर्टंट. आता पेशंट एज्युकेशन आनी पेशंट ते फायंड आवट करप खंयचे पेशंट दितले हाज्या खातीर आमच्या मेडिकल कॉलेजीन ग्रीफ कावन्सिलर अपॉयंट केल्लो आसा. आतां ग्रीफ कावन्सिलर कितें करता, तो प्रत्येक वॉर्डान वता आनी रफली नर्सिंग स्टाफ वा सिनियर डॉक्टरा कडेन डिस्कस करून खंयचे पेशंट चड सिरियस आसा, खंयचे पेशंट म्हणजे तांचे चान्सीस नॉट रिकवरेबल, त्या लोकांक तांच्या पेशंटाक तांचे कितें डिफिकल्टीज आसा जाल्यार सॉल्व करून रफली टॅप करता. म्हणजे बाबा अशें अशें आसा, दी म्हणपाक शकना कित्याक प्रत्येक मनशाक एज्युकेट करता. प्रत्येक पेशंटाक, प्रत्येक फॅमिलीक आपलो पेशंट खंयच्याय इरिवर्सिबल रिकवरींतल्यान येतलो तो भायर असो खंय तरी हें आसता. आनी तो त्या वेळार जर तूं तांचे दोळे काडुया तशें करत जाल्यार येना. सो टॅक्टफुली हँडल करून तें एज्युकेशन इम्पार्ट केलें, वा पेशंटाचे रिलेटिव्ह जे बसता थंय प्ले कार्ड्स हे चार्ट्स मारले, पोस्टर्स मारली, आय डोनेशन अवेअरनेस केलें आनी तांचे दुख्खान सहभागी जावन तांकां हेल्प करप. म्हणटकच ते दे कम आउट ओपनली, ते काडपाक तयार आसा काय ना हें टॅपिंग करप. आनी जो टायम फॅक्टर जो कितें मागीर लागतलो काडपाक ते पॉसिबली एट हॉस्पिटल लेवलूच काडले तांचे सगळें केलें. आनी जे वेळ तो हांगाच्यान बॉडी तांच्या घरा कडेन पावता आसतना ती हॉस्पिटल रिट्रिवल सिस्टम ती बळकट करपा खातीर ही हें केल्लें आसा. दोळे खूब लोकांनी प्लेज करून आमकां डोनेट केल्ले आसा, ते दोळे काडिल्ले आसा आनी योग्य रितीन ताचो वापर जावपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. दोतोर तुमी आज हांगा आयले, खरें सांगपा म्हणजे हांव ह्या आय डोनेशन ह्या हातूंत खूब काम करतां, तरी पूण आज तुमचे कडच्यान हांवें खूब तरी आयकून शिकलां. तशेंच आमच्या सगळीं पळोवपी लोकांकय ही तुमी बहुत बरी अशी म्हायती दिल्या. आनी म्हाका एकदम खात्री आसा की लोक आय डोनेशन हो एक आपलो फॅमिली रिच्युअलच करतले. बरोबर. आनी गोंयांत आय डोनेशन खूब बरे प्रमाणांत जातलें. जवळ जवळ 20 लाख लोक भारतांत अंधवत कॉर्निया खातीर आसात. तांकां दृश्टी मेळटली अशी आस दवरून हांव तुमकां देव बरें करूं. देव बरें करूं. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया.